क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां सोमेस्तांक साद्या काळाच्या तिसऱ्या आयताराच्या नियाळाक स्वागत. आमच्या जिवितांत आमकां एक मिसांव देवान दिलां आनी हें मिसांव परिपूर्ण करचे खातीर आमी तें समजल्या उपरांत जायते प्रयत्न करता. आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो आमकां आमच्या आवय बापायनी सांगिल्लें, तुवें अशें जावंक जाय रे, तुवें तशें जावंक जाय गो, अशें म्हणटा आसतना आमच्या मोतींत थोड्यो विशय येतात आनी हे विशय किर्लतात आनी एक फावटी आमच्या जिवितांत आमकां तें सुचतलें तर हें जावन आसा म्हजें मिसांव, आमी खंडीत जावन त्या मिसांवा फाटल्यान आसता. जेजूक एक मिसांव आसलें आनी तें मिसांव परिपूर्ण करच्या खातीर तो सगळें ताचें सर्वस्व अर्पिता. जेजू आयच्या वांजेलांत लोकाच्या वांजेलांत आमी आयकत जेजू नासरेताक पावता. थंयसर तो सुतारी जावन आसलो, जुजे संगी काम करतालो, सुताऱ्याचो पूत म्हूण नांव वाडलेलो जाल्यारय तो गालिलेयाक वचोन थंयसर आपल्या शिसांक तो विंचून तो परत नासरेताक वेता आनी नासरेताक वचोन तांच्या सिनगोगांत तो आपले मिसांव आराम करता. आनी ह्या मिसांवांत मोगाळ भाव भयणीनो, थंयसर सगळें ताचें सर्वस्व जेजू दिता. आमी पळयता ताचे थंय आसलो ती उर्बा, ताचे थंय आसलें तें त्राण आनी बळ जेजू वेता ताच्याच गांवाक. थंयसर तो सिनगोगांत उबे रावता. तांचो तो भाग्यवंत बूक हातांत घेता आनी थंयसर इजाइया प्रवादीन सांगिल्लें तो वाचता आनी हें वाचून तो बूक थंयच्या त्या सेक्रेटरीक पाठीन दिता आनी थंयसर तो उलोवंक आराम करता. तुमच्या कानान तुमी आयकल्लें तें आज हांगासर परिपूर्ण जालें म्हणटा. कित्याक जेजू आयलो ह्या संवसारांत ती पूर्ण करूंक उतरां इजाइया प्रवादीची देवान ताच्या मोतींत घाल्लीं. देवाचो स्पिरीट म्हजे थंय आसा, कित्याक ताणें म्हाका मागला बरी खबर प्रगट करूंक. ताणें म्हाका धाडलां बंदडीत आशिल्ल्यांक सुटका दिवंक, कुड्डे आशिल्ल्यांचे दोळे उगाडूंक आनी तशेंच कश्टांत आशिल्ल्यांक स्वातंत्र्य दिवंक आनी देवाची सोम्याची बरी खबर प्रगट करन तें जुबलेवाचें वर्स तुमकां प्रगट करूंक. देवाचो स्पिरीट जेजू थंय आसलो, ताचें तें मिसांव परिपूर्ण करूंक तो तयार आसलो आनी थंयसर परिपूर्ण करच्या वाटेन तो समकतालो. भाव भयणीनो, आमी हें वाचता आसतना आनी ह्या वाचपाचेर आमी नियाळ करता आसतना आमच्या काळजांत आमी कितें भोगूंक जाय, कित्याक देवान आमकां विंचलां हर एकल्याक एक मिसांव ह्या संवसारांत परिपूर्ण करूंक. जें कितें देवान म्हज्या हातांत हें मिसांव दिलां तें दुसऱ्यांक परिपूर्ण करूंक जायना. म्हजें मिसांव देवान दिल्लें तें हांवेंच परिपूर्ण करूंक जाय आनी ह्या मिसांवा फाटल्यान हांवें म्हजें 100% म्हजें प्रयत्न हांवें करूंक जाय हें मिसांव परिपूर्णतायेक हाडूंक. आनी हें कसलें मिसांव? आमकां हर एकल्याकी दिलां तें मिसांव जेजूचेंच. दुबळ्या धाकट्यांक बरी खबर प्रगट करूंक. कोण ते दुबळे आनी धाकटे आमच्या समाजेंत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या कुटुंबांत? जे कोण वळवळटात, जे कोण कठिनायेंत आसात, जे कोण कश्टांत आसात, जे कोण दुखांत आसात, जे कोण आपल्या थोड्या संगतींक ते चिडकोन आसात, थोड्या पातकांक चिडकोन आसात, तसल्यांक बरी खबर म्हूण सांगल्यार कितें? आमी
तांकां पावचें, तांच्या जिवितांतल्यो त्यो अडकळी पयस करच्यो, तांच्यो सांखळी तुटोवच्यो, तांकां आमी स्वतंत्र दिवंक प्रयत्न करचें, हें जावन आसा जेजूचें मिसांव आमकां दिलां तें हर एकल्याक बाप्तिस्मा मुखांत्र. केदळ आमी हें जेजूचें मिसांव परिपूर्ण करूंक प्रयत्न करता आमच्या दिसपट्ट्या जिविता मुखांत्र. भाव भयणीनो, आमकां जावंक पुरो एकल्याक बँकाचो मॅनेजर जावन आपयला, आनी एकल्याक साशेरदोत जावंक आपयला, आनी एकल्याक धर्म भयण जावंक आपयला, आनी एकल्याक टिचर जावन आपयला, आनी एकल्याक दाक्तेर जावंक आपयला, वैज जावंक आपयला, आनी एकल्याक जावंक पुरो आपयला चडीत ग्रेस्तकाय जोडोवंक, रियल एस्टेट जावं दी, फायनान्सान जावं दी, खंयच्याय मिसांवान, तें एक मिसांव देवान आमकां दिलां. पूण ह्या मिसांवा मुखांत्र हांवें कितें करियेत? आतां जेजू तें आशिल्लीं तालेंतां जेजून कितें केलीं? ते हेरान तें वांटून घेतलीं. हर एका घडये, हर एका दिसा तो चिंतूंक पावलो गरजेवंतांक ताच्या जिवितांत खुर्सार मरण पावता म्हणसर, खुर्सार मरण पावता आसतना उजव्याक आशिल्ल्या त्या सोराक जैत जेजून बोगसून तो कितें म्हणलो, आज तूं म्हजे संगी सर्गारासान आसतलोय म्हणून. तशें म्हणटस आमकां सोमेस्तांक आपोवणें आसा जेजूच्या मिसांवांत वांटेली करूंक, वांटेली जावंक, ताच्या मिसांवांत पात्र घेवन आमी हेरांक स्वतंत्र, संतोश, बरेपण, तांच्यो सांखळी तुटोवन तांच्या जिवितांत मोग बरवसो आनी तशेंच स्वतंत्राचे तो स्पिरीट हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. हें जावन आसा आमकां दिल्लें तें मिसांव आमी हर एकल्यान जियोंक आसा, अनुभव करूंक आसा आनी तें हेरांतय वांटून घेवंक आसा. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा, आयच्या आयतारा आमी मिसाक वयता आसतना, पवित्र कुमगार सेवता आसतना, जेजूक आमच्या काळजांत आमी स्वागत करता आसतना मागया जेजू लागीं, कशें जेजू कांयच भियेनासतना ताच्याच सामाजीक, ताच्याच त्या हळ्ळेक गेलो आनी थंयसर सिनोगागांत ताणें बरी खबर परगट केली गी, तशेंच आमी खंय देव आमकां धाडटा थंयसर बरेपणाची ती बरी खबर, जेजूची ती बरी खबर आमच्या जिविता मुखांत्र, आमच्या कामा मुखांत्र, आमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा मुखांत्र आमी परगट केल्यार खंडीत जावन आमचें मिसांव ह्या संवसारांत यशस्वी जातलें. हाचे खातीर आमी मागया भाव भयणीनो, मागया जेजू लागीं. आज आमी जेजू नाजरेताक आयिल्लो पळयता आसतना ह्या जुबलेवाच्या वर्सा प्रत्येक जावन आमी प्रयत्न करया जेजू थंय आसुल्लो स्पिरीट आमचे थंय आसूं. कांयच भेन आसतना धैर्यान ती बरी खबर आमच्या जिविता मुखांत्र, आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या कामा मुखांत्र, आमच्या कुटुंबा मुखांत्र ती परगट करूंक प्रयत्न केल्यार खंडीत जावन जेजूचो आशिर्वाद आमचेर येतलो खंडीत. मागया आमी ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार. आमेन.